Well known for his out-of-the-box initiative to generate revenue, Mormugao Municipal Council Chairperson Girish Borkar on Monday celebrated his birthday in an equally out-of-the-box manner by unique fashion by cutting his birthday cake with MMC laborers and staff. On the occasion, Borkar also got a dark spot beautified and launched a cycle to assist workers in the collection of door-to-door garbage from houses. Speaking to reporters after launching the garbage collection cycle in the presence of the other municipal councillors, MMC Chairperson Girish Borkar said he wanted to beautify a dark spot in his area. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. So Girish Borkar, a very happy birthday, and at the same time thank him for beautifying the area in front of our school. We have been here for more than 38 years and we never had this problem. It is only after COVID that this all garbage dump has started over here. So I would like to thank Sir and the MLA of Vasco. Thank him and for all the good things that he have done over here. कित्याक लागून आमचे स्कूल हांव स्कुलांनी 30 वर्सांनी काम करता पण हांगा पळयल्यार सद्दां कचरो पेरंट्स आमकां विचारता हे कितें तुमच्या मुखार हे कितें आसा ही घाण सगळें आमकां स्कुलान घालपाक आमकां स्कुलान करपाक खूब हें जाता अशें मागीर हांवें सांगलें पळय हांव गिरीशाक खूब फावटी रिक्वेस्ट केली गिरीश पळय रे मातशें हेका लागून मातशें कर रे अशें म्हणून ह्या भुरग्यांक लागून मातशें कर अशें करून लास्टाक गिरीशान आयज हें काम केल्लेलें बरें काम केल्लेलें आहा हे आमकां स्कुलाक गिफ्टूच दिल्लेलें आहा गिरीशाक आयज तेच्या बर्थडेच्या दिसा आनी तेचे हांव खूब आभार मानता गिरीश बोरकाराचे आनी आमच्या दाजी सहकाराचे सुद्दां. आमचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकार हांच्या वाडदिसा निमतान तांणी औचित्य साधून तांणी जे हमटी डमटी स्कूल आसा ताच्या फुडलो जो एरिया आसा जो एक मेजर ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो ल्हान भुरगीं हांगा शिकता आनी हो ब्लॅक स्पॉट सदांच ह्या भुरग्यां खातीर म्हणजे जेन्ना कचरो उडयता घाण येता आनी इट्स अ हेल्थ हॅझार्ड म्हणून आज हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक बरे तरेन तांणी हांगा ट्री प्लांटींग आनी कॉन्क्रीट घालून तांणी हांगा बरें क्लीन केलां. तांणी सांगलां तशेंच म्हज्या लोकां कडेन आव्हान आसा जाता तितली आमी तुमकां सर्वीस दिवपाक प्रयत्न करता की आमचे वास्को आमचे वाडे आमी क्लीन दवरपाक आनी तातूंत तुमचें सहकार्य असल्या शिवाय कितेंच शक्य ना. आमी कितलेंय क्लीन करूं लोकांचो जर सपोर्ट ना लोकांचें जर सहकार्य ना जाल्यार ते क्लीन करून फायदो ना. 2 दिसां खातीर क्लीन उरून कांयच फायदो ना. सो हांव परते एकदां अपील करता सगळ्या लोकांक आमचे जे गार्बेज कलेक्टर्स आसा तांकां खूब त्रास पडटा हे सगळे तुमचे हें करतना ताच्या खातीर ही सायकलूय तांणी केल्या पूण म्हणून तुमकां अपील आसा की तुमी तुमच्या वाटेंतले म्हणजे तुमचे एक ल्हानशें एक हें करप म्हणल्यार तुमी तुमचो कचरो भायर उडयनाकात. जाता जाल्यार आमकां आनी जाय कांयच एक्स्ट्रा कितें आसत जाल्यार आमकां कॉल सुद्दां केलें न्ही आमी त्या लोकांक परती धाडटा. आमचे चेअरपर्सन गिरीश बाबाक बर्थडेचे विश करता आनी तेणें आयज एक बरो डेव्हलपमेंट घडोवन हाडला आनी एक बरें एक्झाम्पल सेट केलां आमच्या कावन्सिलरांक एक हांगा एक टायमार ब्लॅक स्पॉट आसलो तो आयज तेणें एक पूर्ण वातावरण चेंज करून दवरला प्लांटेशन करून दवरला. तशेंच तुमच्या माध्यमांत सांगूंक आमचे जर सगळे 25 कावन्सिलरान जर प्रत्येक आपल्याला बर्थडे दिसा नाल्यार वितून 5 वर्सां टेन्युरान जर एक असो प्रोजेक्ट करून ब्लॅक स्पॉट जाले जाल्यार आमकां म्युनिसिपालिटीक खूब बरें जातलें काय सगळे ब्लॅक स्पॉट क्लियर जातले. आनी लोकांक हांव तुमचे माध्यमांतल्यान आव्हान करता की लोकांनी जाता तितके कार्गोस आमचे गार्बेज सेग्रेगेट करून दिवची. लोकांक आव्हान करता की लोक जे आयज शिकलेले लोक आहा पळय ते आयज हांव सदांच म्हणटा की जे बेशिस्त लोक आसता पळय ते कचरो क्लीनच दवरता पूण शिकलेले लोक आसता पळय शिकोंक नासलेले स्वच्छता पाळटा. आव्हान करता की लोकांनी आमकां कॉपरेशन करचें म्युनिसिपालिटी कॉपरेशन करचें तशेंच जे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करून आसता पळय तांकांय कॉपरेशन करचें. उडयली पोती हाडली आमी स्वता कितले जाणां धरला हांवें निवड्या तशेंच चल्ला सेम आमच्या वाडान ह्या वार्डान ह्यो गिरीशाचो वार्ड गिरीश आमचो एक सिनियर म्हणून आमी हांगा ल्हानाचे व्हड जाला गिरीश बोरकर म्हणटा हे दीस इज द प्ले ग्राउंड आमी खेळटाले हांगा. सो म्हाज्या खंय तरी ओल्ड वाड्यान येवपाक म्हाकाय खूब खोस भोगली आनी जी आयज हेणी डेव्हलपमेंट तेच्या वाडदिसाच्या निमतान केला हांव तेका खरंच तोखणाय करता की कितें ब्युटिफिकेशन तिणें आयज केल्लें आसा. आनी लोकांकूय हांव रिक्वेस्ट करता की खंय तरी एक एक्झाम्पल दिल्लें आसा गिरीश बोरकरान की वाडदीस साजरो करपाचो कसो तो हेणी आयज दाखयलेलो आसा की दीस इज द फर्स्ट कावन्सिलर म्हाका दिसता की तिणें स्वच्छताचेर मोहीम चालू केली आनी आपलो वाडदीस साजरो केलो. PWDचो आतां एक रोड रोलर गेली 10-12 वर्सां आहा तो जाता तितलो बेगीन फॉलोअप करून तो काढून घेवचो कित्याक तो भयंकर त्रास करता टर्निंग मारतना. आणि दुसरें म्हणजे कितें आहा आमच्यो आतां दत्त जयंती आहा दत्त जयंती आसल्या कारणान दोनूय वटेन रोडार
हांव बाब गिरीशाक रिक्वेस्ट करता, आमी एक ताका लेटर दितले, हांवें एक लेटर टायप करून दवरला की जे कंपाउंडा भायर लोकांनी जे एनक्रोचमेंट केला ते आमी एक 50-60 सिग्नेचर घेवन म्युन्सिपालिटी चीफ ऑफिसरांक ताकाय दितले, ते सगळे काडचे, ते कोणाचे पॉलिटिकल हे ते पळोवचे न्हू, कित्याक लास्ट टायम उजो लागलेलो तेन्ना फायर ब्रिगेड येवंक ना, हे अशें असल्या कारणान लोकांकूच प्रॉब्लेम जाता, आमी लोकूच प्रॉब्लेम करता, हे अशे प्रॉब्लेम करचे न्हू. आनी बाब गिरीशाक बरें आयुष्य आनी बरें आरोग्य दिवचें इतलें हांव देव दामोदरा कडेन मागता आनी तेणी अशीच बरी कार्य करची. इवन काल पासून जेन्ना आमी हें क्लियर केलें आनी आमी रेडी केलें तरी पासून रातचे हाडून उडयलें. हांव लोकांक सांगता, इतलेंच सांगता, कचरो मातसो सेग्रिगेट करून आमच्या जो कर्मचारी आमचो साफ सफाई करपी तेच्या हातीन दिवचो, हांगा उडोवचो न्हू. सांगून थकले आमी कॅमेरा लायला. आतां आमी ओगी रावपाना, जो कोण उडयतलो तेका आमी त्याचो फोटो आमी हायलायट करतले, मे बी फेसबुकाचेर घालतले, टीव्हीचेर घालतले, फुडल्या म्हयन्यान म्हाजो कार्यक्रम आसता, व्हडले स्क्रिनीचेर पण आमी दाखयतले. पूण खंय तरी ते लज आसा जाल्यार तुमी मातसो उडोव नाका. खंय प्रॉब्लम जाता, पयशांचो प्रॉब्लम जाता, कोणाक 60 रुपया दिवपाक जायना, ते पासून आमी भरपाक रेडी आहा, ते आमी दिवंक शकता. पूण कचरो भायर उडोव नाका. इतलेंच तुमकां दिसता तुमचे कडेन घाण आसा, ते आमचो साफ सफाई कर्मचारी व्हरना, जाल्यार तुमी आमकां फोन मारा, आमी स्पेशल आमची गाडी धाडटा, तेन्ना आमी तो दिवंक शकता. ही एक सायकल आमी घेतल्या. सायकल ही घेवपाचें कारण कितें, जेन्ना आमचो लेबर करेक्शनाक वयता तेन्ना तो डबो भरलेलो आसता आनी तो डबो भरण्या कारण ताका ओडपाक खूब त्रास जाता आनी तेतून टायरूय पिड्ड्या जाता आनी डबोय पिड्ड्या जाता. म्हणून स्पेशली आमी दिल्लीसून ही सायकल मागयल्या, एक ट्रायल बेसिस खातीर ही सायकल तेणी यूज करची, तेचे वयर डबे दवरचे आनी हाडून हांगा जेन्ना आमचे कचरो खाली जातलो ती खंय तरी व्हरून सायडीक दवरची. कित्याक लोकांचे हितून इंटेंशन कितें आसता, जेन्ना डबो आसा म्हणल्यार हांगा कचरो दवरपाक उडोवपाचो हें आसता, म्हणून हांगाचो डबोच आमी दवरचे ना, आमी डबोय काडटले हांगाचे. पूण लोकांक इतली तुमच्या हितून विनंती करता, कित्याक आनीक फुडें आनी हांगा वाड्यार घाण नाका. हें आमच्या वाड्या वयलो एंट्रन्स आसा, बरो दवरया, क्लीन दवरया वाडो, तसोच तुमचें घर कशें.